Side. Face this side. Okay. भाग्यवंत लुसियो आनी दोना बोनाक घेवन आसिजाचो फ्रांसिस्कान तिसरी ऑर्द घडटा आनी ह्या ऑर्दीचे नेम कायदे आनी आंगवस्त्रां तांच्या हातांत घालता आनी दुर्बळकायेचे देवाचेर पातयेवन फ्रांसिस्कान म्हूण भावात्या मोदें भितर ती सोदतात. देवाचे उतर. पूण तुम्ही देवान वेंचून काडलोले कूड. तुम्ही त्याच देवा रायाचे यातनेक. तुम्ही देवाचे सेवेक संस्कारलेले राष्ट्र. नियाळ. फ्रांसिस्कान तिसरी ऑर्द लौकिकांची ऑर्द. देवाची आनी मनशाची सेवा करूंक आमकां सगल्यांक आपयल्यांत. सातवी इमाज